हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 48. आयज माझी गुड मॉर्निंगूच मातशी लेट जालेली खूब. आनी आयज दीदी घरा आसले, संडे न्हू, सो दीदीन केलेले आयज बुर्जी, अंडा आनी चपाती आनी च्या आसली. ती बीन घेतली आनी अक्कान म्हाका दिलेली मार्शमेलो. ते फाटली बॉम्बे गेले तेन्ना हाडलेली ती. इतल्यान येयलो आमच्या चिंकुलीचो फोन. ती आतां पावल्या थायलँड न्हू, सो दीदीन फोन केल्लो. सो बडी म्हाका घेवन ह्या वाटेन येयली आनी ते म्हाका हांगासर चश्मा घालून दाखयताले. ते पावला मॅडम थायलँड आतां. मागीर आमी काळोख केली, भायर बरोच पावस पडटालो आनी बरी बसली सारकी व्लॉग्स पळयत. दीदी त्या वाटेन बसलेले खाटीर आनी हांव हांगासर बसून पयली. मागीर आमी सांजची गेली मामागेर आनी हांगासर एक काटाई सोडयताले, कित्याक तेंचो प्लॅन आसलो आसतलो घालपाचो बीन मामाचो आनी ओमकाराचो. मागीर हांगा पुरवान तोर कट केल्ले आनी बरें मसालो मारून आमी खाल्ले बीन. संक सुमार मागीर हांव पावलें कामार. इतल्यान येयलो बाईचो फोन, कसली तरी ऑर्डर घाल म्हणपाक लागलो, म्हणून ती पयली फोन हँडल करीतूच कस्टमरूय हँडल केले. मागीर ही नेवीत केक केलेली आमी कावंटराक घातलेली ऑर्डर. सो ती म्हाका बरी दिसली म्हणून म्हटलें शूट घेवया. मागीर येता आसतना मागीरसून ओमकारान हाडलेलो पणस, तो बी आयज खाल्लो घरा येयले. आनी तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.